अधिवेशनात बिलाक घालून नाशिल्ल्यान विरोधी पक्ष फुडाऱ्यांनी बरोच बोवाळ केल्लो। बायपोल वेंचणुकेचे कारण दिवन सभापतीन 30,000 कोटींची बिलां पास केल्यात, तिवूय कसलेच चर्चे बगर। हो सरकार गोंय काबार करपाक उठला। रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्षान पत्रकार परिशद घेवन राज्याकडेन संबंधित महत्वाचे मुद्दे मुखार हाडले। बजेट सेशन आणि फुल कंप्लीट बजेट हे सरकारान पास केले, ते कशें रॉंग आसा आनी कशी डेमोक्रेसीची हत्या जाला, कशें आमदारांक मार्शल आउट केले आनी कसो एक रिजन फोंडा बायपोलाचे रिजन दिवन कसो एक रॉंग प्रेसिडेंट हे गोयच्या बीजेपी सरकारान सेट केल्लो आसा। बाय इलेक्शन्स फक्त गोंयान जायना, बाय इलेक्शन्स आनीक दुसऱ्या स्टेटींनी जाता आनी थंयसरूय बजेट असेंब्ली सेशन ऑलरेडी चालू आसा आनी बजेट सेशन चालू आसा, बजेटाचें डिस्कशन चालू आसा। सो गोंयानूच कित्याक अशें डिसिजन घेतले तो व्हडलो एक तुगेर प्रश्न आसा। हे सगळे चल्ले आसतना आनी हेच्याय पयलीं अशें कितलेशेच असेंब्ली चल्ला आसतना सीएमांक कसलो भंय आसलो, सीएमाच्या टिमींक कोणाचो भंय आसलो आनी ह्या बीजेपी सरकाराक कोणाच्या भिवन ह्या बीजेपी सरकारान हे असेंब्ली सेशन काबार केले आनी 30,000 कोटीचे बजेट विदाउट एनी डिस्कशन ऑपोजिशनाक तेंचे ऑपोजिशनाचे मत घेनासतना डिस्कशन करिनासतना हे पास केले। कित्याक लागून? आतां काल जो सकाळी खेळ जालो असेंब्लीन, जो ड्रामा जालो, तो ड्रामा जेन्ना आमी पळयलो तेन्ना आमकां सगळ्यांक कळ्ळें की हो मास्टर प्लॅन तयार केल्लो आसा। ह्या मास्टर प्लॅनाच्या थ्रू ही असेंब्ली कटल करपाचो प्लॅन जाला आनी हें काबार जावपाचें आहा। आयज एक्चुअली जे कोण सिजन पॉलिटिशियन आपणाक म्हणटा आनी कितलीं वर्सां जालीं म्हणटा असेंब्लीन, ते मागीर रुलींग आसूं ऑपोजिशन आसूं, तेंच्यांनी अभ्यास करपाची गरज आसली की दुसऱ्या स्टेटींनी बायपोल आसतना असेंब्ली चालू आसा आनी चालू तेंच्यांनी दवरला। जेन्ना आमी पळयलें की इतिहासांतल्यान पयले फावट 21 बिलां जी आसा ती बिलां प्रायवेट मेंबर बिल्स जी आसा ती दिल्ली ती इंट्रोडक्शन करची म्हणून मागलेली, तितूंतले सगळ्यांकून चड बिलां जी आसली ती हांवें घातलेली। 6 बिलां आमी घातलेली आनी 6 बिलांतली म्हटल्यार जी 6 बिलां घातल्या ती गोंयचे आयडेंटिटी, गोंयचो जागो आनी गोंयचें उदक जें आसा हें प्रोटेक्ट करपाक सारकी बिलां आसली। आमचे जागे जे आसा, गोंयचे जागे आसा ते प्रोटेक्ट जावपाक जाय। आतां ही सगळीं बिलां घालपाचो कारण कितें आसलो? कित्याक एक आमकां सगळे गोंयकारांचो एकूच हेतू आसा आनी आयज तुमी पळयता आसतलो गांवांनी हो मुवमेंट चालूच आसा। गोंयच्यो जमनी काबार करता, कित्याक काबार करता? रियल इस्टेट हाडपाक सोदता। वयता थंय आयज रियल इस्टेट डेव्हलप जाता, व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट येता आनी हो आवाज जो आसा हो गोंयकारांचो आवाज, जो गोंयकारांचो आवाज आमी विधानसभेन पावोवपाक सोदता। आनी जेन्ना आमी विधानसभेक हो आवाज पावयता तेन्ना ह्याच विधानसभेन जे आमी उपोशणाक जेन्ना हांव बसलोलो आझाद मैदानाचेर, हांव TCP डिपार्टमेंटान गेलो, एक जो हेतू आसलो तो 39A जे आसा ते स्क्रॅप करपाचो। जेन्ना आमकां आश्वासन दिलें की शॉर्ट डिस्कशन आमी एक घेवपाक लायतले, एक हाफ एन आवर तरी शॉर्ट डिस्कशन स्पिकरान सांगलें, मुखेलमंत्र्यानूय सांगलें हें तुमकां दितलें म्हणून। तितून इतलेंच कळटा की हो जो सरकार आसा हो एक नंबरचो फोटींग सरकार जाल्लो आसा। कित्याक जेन्ना आमी शॉर्ट डिस्कशन घातलें ते शॉर्ट डिस्कशन दिवना आनी जी बिलां 6 बिलां म्हटल्यार ह्या बिलांच्या फाटल्यान कितलोसो काम आमच्या कितलेशे एक्सपर्ट्सांनी केल्लो आसा, आमच्या पार्टीच्या मेंबरांनी केल्लो आसा। आमकां कितलेशे बरे मागपी जेंच्यांनी ह्या बिला बद्दल सांगलेलें आसा, तेंचें जें काम आसा तें फाटी मारलें। रात दीस म्हटल्यार 2-2 वर्सां पासून लागलेलें आसा एक बिल रेडी करता म्हटल्यार। जी मेहनत थंय वचोन ग्रावंडार वचोन लोकां कडेन अंडरस्टँड जावन ही मेहनत जी आसली ह्या बिलांचेर आसली आनी ही बिलां इंट्रोडक्शन स्टेजीर बसून हाडूंक ना, म्हटल्यार फाल्यां तें डिस्कशन जावन तांकां जाय नाल्यार तेजेर मेजॉरिटी आसली ती भायर मारपाक शकताली, मात तेंच्यांनी डिस्कशनार बसून हाडूंक ना। म्हटल्यार इतल्या
लो स्टँडर्डाचेर आयज हो सरकार गेल्लो आसा. बजेट जें आसा तें पास करून उडयलें आनी तितून दुसरे स्टेटी आमी पळयता की दुसरे स्टेटींचे जे असेंब्ली सेशन्स आसा ती चालूच आसा. थंयूय बायपोल आसा, जावं ते महाराष्ट्र आसूं, जावं ते कर्नाटका आसूं, जावं ते नागालँड आसूं, जावं ते त्रिपुरा आसूं, जावं ते गुजरात आसूं, ह्या सगळे स्टेटीन बायपोल इलेक्शन आसा. पूण आमच्या गोंयानूच असो डिफरंट कॉन्स्टिट्युशन लागता काय कितें? कित्याक आमचो देशाचो जो कॉन्स्टिट्युशन संविधान आसा त्या संविधानान आमकां हक्क दिल्लो आसा आनी ह्या हक्कान आमी फुडें वयता. आनी आयज हें कटेल करून आमच्या गोंयकारांचेर हो अन्याय ह्या बीजेपी सरकारान केल्लो आसा. सरकारान लोकांक फटयल्यात. आता तरी लोकांनी जागे जावपाची गरज आसा. समाज वावुरप्यांनी आनी विरोधी पक्ष आमदारान सरकाराच्या हलगर्जीपणाचेर टिका केली. जेन्ना असेंब्ली स्टार्ट जावचे पयलीं जेन्ना गोव्हर्मेंटान एक नोटिफिकेशन काडलेलें की अमके दीस ते अमके पासून आमची असेंब्ली गोंयांत चलतली. 40 मतदारसंघ गोंयांत आसा. भितरसून एक बायपोल इलेक्शन जावपाचें आसलें. सर्टनली इलेक्शन कमिशन ऑफ इंडियेन गोंयचें बायपोल इलेक्शन डिक्लेअर काल केलें आनी आयच्यान कोड ऑफ कंडक्ट लागलो. आयज गव्हर्मेंट ऑफ गोवा जे गोंयचे प्रश्न जे आज भिजत पडलेले आसा हे तेंचे कडेन सध्या सुटात ना. फोंडा मतदारसंघाचे बाय इलेक्शन हे जावपाचें आसा. 14 फेब्रुवारी 2022 इलेक्शन घेतलेले आनी आतां सर्टनली एक वर्स उरला. आयज आमी इलेक्शनाच्या लास्ट मोडाचेर आसा. 2027 इलेक्शन जावपाचें आहा. फोंडा मतदारसंघाचे प्रश्न जे भिजत पडलेले आसा बाब प्रवीण नायक वतना फुडें आमचो पात्रांव जो आसा एक्सपायर जालो. टू रिस्पेक्ट टू हिम फोंडा मतदारसंघातले लोकूय वाट पळयता. पूण आमकां खबर आसा की प्रमोद सावंता कडेन गोंयचे प्रश्न हे भिजत पडलेले आसा. प्रमोद सावंतान म्हटलें कोणी ओपोज केल्या बरोबर तेंच्यांनी जे मालबारचे लोक येयल्ले आनी तेंच्यांनी ओपोज केले आनी तेंच्यांनी तांकां आतंकवादी म्हटले. गोंयच्या लोकांकय आतंकवादी म्हटले आनी स्वता म्हणजे हे कार्यकर्ते बीजेपीचे. आणि तितूनच आमच्या ढवळीकरान म्हटलें की आपूण 27 वर्सां अशें आयकूंक ना म्हणून. तशेंच आमकां आनी लोकांकूय दिसता की हे जे अशें आतां पर्यंत जो आमचो काळ असेंब्लीन घडला अशें जे काळ म्हाका दिसता पळोवंक मेळोकूच ना. अशें केन्ना जावपूच ना, घडोकूच ना डेमोक्रेसीन. असेंब्लीन सगळे प्रश्न मांडटाले, मागीर एकामेकाची भास जाताली, आर्ग्युमेंट जाताले. त्याच्या उपरांत लोकांक कितें बरें जाय अशें घडटालें. काँग्रेसीनूय हांगा खुबदां राज्य केलां पूण अशें केन्ना घडोंक ना. पयलींची असेंब्ली जाताली पळय पयलीं आनी आतां असेंब्ली जाता भितर खूब फरक आहा. पयलीं असेंब्ली जाताली तितून आमचे MLA बी आमी पळयताले पळय की ते ओपोजिशनाक अशें झगाडटाले आनी मजा येताली पळय. म्हणजे असेंब्ली सोडून काही दिसान आसली आनी सोंपता पळय ती सोंपोंक जायना कशी दिसताली. पण आतां कितें जालां, आतां जाला परते. आतां ओपोजिशन जालें कमी आनी रोलिंग एन जाल्यार सुबेज आनी ते आपल्याक जाय ती दादागिरी करतात. दादागिरी म्हणजे म्हणचें पडटा की तांकां जाय तेच करतात. इवन सभापती सुद्दां आमी पयलीं पळयल्लो प्रताप सिंग राणू आसतालो तो काँग्रेसचो आसतालो आनी कोणाच खंयचे पूण तो पार्टी लेवल करिनासलो. हे जो तो सभापती म्हणून सभापतीचें धोरण धरतालो खरेंच बरें करता. आतां जे आमी पळयता पळय आतां सभापती बसता ते रोलिंगेचेच बसता आनी ते दुसऱ्यांक ओपोजिशनाक तांकां उलोवंकूच दिना. म्हणजे कसलोय विशय जालो न्ही बसा म्हणटा. असेंब्ली आमच्या जे मनान आशिल्लें ती असेंब्ली कंप्लीट जावंक जाय आशिल्ली जाल्यार सगळे इश्यूज रिड्रेस जावपाचे. 79% बजेट म्हणल्यार ऑलमोस्ट 24,000 कोटीचे बजेट पास जालें काल विदाउट डिस्कशन. कित्याक असेंब्ली सडनली एडजर्न केली. आतां एडजर्न केली कित्याक मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट आयलो. मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट आयलो आनी एडजर्न केली म्हणून हांवें सरकाराक सजेस्ट केलें की तुमी हाजे पयलीं मनोहर पर्रीकारान अशेंच सिच्युएशन आयिल्लें 2013 तेन्ना वोट ऑन अकाउंट घेवन 3 म्हयन्या खातीर फायनान्शियल एप्रोप्रिएशन केल्लें आनी ताजे मागीर तें डिस्कशन करून आनी 3 म्हयन्या खातीर अशें करून फुडें व्हरपाक केल्लें. तो फॉर्मुला तुमी कित्याक वापरना? फूल बजेट कित्याक पास करतात? कित्याक फूल बजेट पास करप म्हणल्यार अनएकाउंटेबल गव्हर्नन्स जाता. आमी एक ब्लँक चॅक सायन मारून गव्हर्नमेंटाक दितात अशें जाता आनी हें जावचें न्ही म्हणून हांव काल थंय उलयलो. पास केला आनी तेजे मेरेन लोक हॅपी ना आनी ऑपोजिशनान तो हें केलां की तूं हारी ऑब्जेक्ट हें करपाक कांय कळना. तें बजेट म्हणटा तें कितें तें आख्खें बरे भाशेन चिंतून बसोन सगळ्यांक कॉन्फिडन्सान घेवन तें करपा जाय आसलें. हें आतां
आतां सीएमा खबर आहा की बाय इलेक्शन आहा आनी कोड ऑफ कंडक्ट लागपा आहा म्हणून तितू हारी करपाक कितलो गरज आसली तें पयलीं गरज आसलें तुका तितू खबर नासली हें लोक हॅपी ना तेजेर. गोवा 365 खातीर रमेश नायक राऊत, नितीक्षा गांवकर, गौतमी गांवकर आनी वैष्णवी साळगांवकर.